रामनवमी श्रीराम श्रीराम आज रामनवमी आणि तुमकां सगळ्यांक मनोनीत परबी रामान आमकां खुबशे आदर्श घातलेले आसा आनी ह्या आदर्शान आज सुद्दां राम लक्ष्मणाची जोडी ही सामकी पावरफूल. लोक आजूय बी कोणी भाव बरे आसा जाल्यार अशें मुद्दम म्हणटात की राम लक्ष्मणाची जोडी हा. खरेंच ह्या अशा आदर्श दिल्ल्या आज रामाची रामनवमी आसा. जल्मतिथी जल्माची त्याची लोक व्हडिकायन हो रामनवमी मनयता. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सवेरा ट्रस्ट सवेरा एसोसिएशन तशेंच म्हाज्या फॅमिली कडसून सगळ्यांक मनोनीत परबी. आज रामनवमी तुमकां सगळ्यांक आमच्या मार्फत मनोनीत परबी. रामाचो जल्माचे आज लोक व्हडे संख्येन गोंयांत ताका मनयतात तशेंच भायरूय बीन. रामाक अयोध्याक बी जायते लोक वचून रामाच्या मंदिरान देवा कडेन प्रार्थना करतले की तेजे आदर्श जे लोकांक तेणें घातलेले आसा. भाव भावाची जोडी तशेंच राज्य कशें चलोवचें एक वचनी हे सगळे खुबशे कमी लोक अशें वागता. पूण भाव भावाची जोडी आज सुद्दां जर तशें आसत राम लक्ष्मणाची जोडी अशें म्हणटात. आनी अशा ह्या रामाचे आदर्श बरे बरे घातलेलेचे आज तेजो दीस आसा. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सवेरा आमची फॅमिली तर्फे तुमकां उलोवणीत परबी. जय राम जय राम.